हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमगे आयज एक आमगे गोंयची स्नॅक्स करुया. काजरांक जावं मुदीक वो सायमणीक आतां सगळ्याक दिताय म्हणटू ते नांव क्रॉकेट्स. हे गाय मासाचे क्रॉकेट करुया. सो आमकां हिम जाय म्हणटू तुका मशीन आहल्यार मास हाड आनी मिशिनाक घाल आनी हिम कर. रेडीमेड हिम मेळटा, रेडीमेड घे. सो आमगे हो हिम आहा आनी मीठ घाल ताका. सो आमकां मीठ जाय, सो मीठ घालया. ओके, मीठ घालून दवर. त्याच भायर आमकां ओटी पीठ जाय आमकां आनी एक तांत जाय आमकां. ओके, आनी आमकां हालीं हांडपा जाय जिरे, कालाफुरा, क्लोव्स, मिरयां, पेपर, सिनेमन स्टिक्स, तिकी, लसूण, गार्लीक आनी जिंजर, आलें हें आमी हांडया. त्याच भायर आमकां जाय पियाव जाय. एक ग्रीन चिली जाय तुका तिखसाण जाय ती भाशेन चोय. आनी हांव फ्रेश कोरिंडर ही धनिया ही कोथमीर हांव उजार कोता. त्याच भायर आमकां विनाग्र जाय आनी आमकां ब्रेड क्रम्स. सो ब्रेड क्रम्स जाय पडो आमकां ब्रेड क्रम्स. आनी आमकां लेपोडपाक आमकां जाय सेमोलिना रुलां. ही ट्रे हांगा घायला, रुलांक घायला. सो ती पॅटीस तुका जाय ती भाशेन शेप करपाची आनी हितू लेपोडपाचें. ओके, सो हांवें म्हणले भाशेन विनाग्र जाय आमकां. आनी आमकां हालीं हें हांडपाक उदो जाय. ओके, हांव आतां आनी आमकां तेल जाय म्हणटू फ्राय करपाक निमाण म्हणटू. सो हांव आतां तयार करुया. हांव आतां हांडील तो पेस्ट हितून घाता. एक्चुअली हे दिशी विनाग्री घायला, हे दिशी उदक घायला आनी हांडील हांवें जें तशें करूं आतां. आनी हें सगळें काड आनी हितून घाल. ओके, सो हांव आतां आनी येदेशी विनाग्री घाता, चड न्हू कित्याक ऑलरेडी हांवें घायलो आहा. आनी आतां येदेसो ओटी पीठ घाता. आनी एक तुका हांव हिंट दिता, एक हें सांगता तुका. तेजी केन्नाय हे मिन्सांत क्रॉकेट करता आसतना तांत केन्ना घायना काय. तांत घायल म्हणटकीर कितें जातलें, हो हिमो तुगेलो उदो येसार येतलें, पातळ जातलो. आनी तुका ती तुका सिलिंड्रिकल तुका त्यो पायप टायप शेप करून क्रॉकेटा शेप करून मेळचना. कित्याक तें तुका उदो येसातलें, पातळ जातलें. आनी मागीर तुका कितें करूंक पडटलें, कूण घातल्या भाशेन तुका ब्रेड घान तुका सूक करूंक पडटलें. आनी मागीर त्या क्रॉकेटा मागीर शेप कांय ना. एक हाली आमकां तें हाली बुडबुडोवन ह्या रुलवांत सेमोलिना आमकां कोटींग दिवपाचें. बस तेका लागून तो एक उजार करप. हितून मातशें हितून घायना काय. तुमकां जाय जाल्यार तुमी घाले पूण हितून घायना काय. फ्रायंग पॅन दवरला, हितून येता तेल घाता. आनी हांव पियाव आनी जिते सांगो हांवें चॉप केलो आहा. आनी हो पियाव जात तितूलो चॉप कर, बारीक चॉप कर, जात तितूलो बारीक. मिन्स म्हणटा ते भाशेन आमी जात तितूलो सूर घे आनी जात तितू बारीक कर. हो तुका ग्रायंड करपाक गरज ना मिक्सरान जर घायल जाल्यार पियाव म्हणटा हो उदक ते तितून घायल जाल्यार त्या मिन्सान तुका आनी उदो येतलें. आनी तुका हांवें म्हणटे भाशेन तुका मागीर तितून मागीर तो ब्रेड घालूंक पडलो ते सूक करपाक. त्याच मागीर हालीं चड मिन्स आसपाना, गाई मास आसपाना, हालीं तो ब्रेडू आसतलो. सो तें जायना जाचे हांव तुमकां सांगता. एक पियाव हितून फ्राय कराय, फ्रायंग पॅनार कराय. ओके, सो हांवें बारीक फ्राय पियाव केला. हांव आतां हिंग मातशें हें करता. ओके, मातशें गोल्डन मातशें करुया तेका. आनी तेजेर हांव आतां ही ग्रीन चिली घाता. ओके, ती हांवें बारीक केल्या. आतां हांव मातशें आडोला पियाव. तितून हांव तें मास घाता, मिन्स घाता. ओके, तितून सुकें आहा तें. आनी आतां बरो भाशेन हिंगा फ्राय करुया. चोयल तें तेजें मीठ बी सगळ्यांक चोय. आनी आतां मातशें आतां निवोया आमी, कित्याक तो स्टीम थिंगा आहा. कित्याक तें आमकां ती फॉर्मा ती आमकां शेप करूंक पडटली, सिलिंड्रिकल पायप टायप. सो तेका लागून मातशें थंड जावं दिया. ओके, सो थंड जालें म्हणटकीर परतून येया. आतां हें
ओ हिमो आतां मिन्स थंड जाला हांव आतां कोरिएंडर वो फ्रेश धनिया वो ही कोथमीर घाता आनी आतां बरें मिक्स कर ओके. एक्चुअली तूं चोयल जाल्यार हो हिमो अशें तो ड्राय आहा पूण तो फॉर्म जावपा ना कित्याक तें पातळ हें मेळपा जाय तेका तो तेका लागून तो आमी ब्रेड क्रम घाताय ओके. तो म्हणजे लाट जावन येवपाक चोडूय काय नाका हाली तुका ते बॉल जावपाक इतलेंच नाल्यार ते तुगेले निसळतले फुट्टले. क्रोकेटा म्हणजे अशें करून ते लाड कर आनी मागीर तें पायप कर ओके. तुका जायते भाशेन हें कर चोय हालीं तें मास तुगेलें फुटोवंक जायना कित्याक एक फावटी तेलां घाल म्हणून अशें करून टक्क फुट्टलें सो तेका लागून तुका क्रम मातशें घाल चोडूय घायनाका चोड घाल्यार मागीर तें चोलें मागीर ड्राय जातलें ओके. तुका जाय ते भाशेन शेप दी लांब आनी मातशें तुका दवरूंक पडटलें हें मातशें सुकोवंक जाय ओके. सो आमी आतां हे भाशेन करुया आनीक दवरया. सो आतां हें आतां तयार केलें तुज्यानी तुका जाय जाल्यार तुज्यानी फ्रिजीन पासून घालूं जाता तें आनी मागीर एक फावट तुका जाय ते भाशेन करून तुका खावपा जाता फ्रिजीन घाल तुज्या फ्रीज पासून करून दवरूं जाता तें आनी मागीर काड आनी मागीर तांत्यां घाल रुलांचेर तुज्यानी ते मेळून फ्राय करपाचें नाजाल्यार डायरेक्ट खावपा जाता ओके. आनी मातशें थोडो दवरया आमी एका आतां ही क्रोकेट हांव हे तांत्यां घाता आनी मागीर हे रव्याची हांव आतां लेपडयता आनीक दवरता ओके. कित्याक बरे भशेन कोट जावपा जाय आनी तेदो म्हळ्यार तुगेलें तेल मातशें गरम कर ओके. सो हे भाशेन करुया तेल मातशें गरम करून दवरल्या पुरो चड तेल गरम करूं वचनाका. हांवें क्रोकेटां मातशें मोठमोठीं केलें कित्याक तिंगे ती पाडी आमी ती भाड्या आसा भाड्या हाडाय तें कितें ती पोट भरपाचें तांकां जायते भशेन करपाचें तांकां सायजीस म्हणून तांकां वेट म्हूण ना. सो ही आमगे घराक म्हाका खावपाक केलें वो आम खावपाक केलें. सो तुका बारीक जाय जाल्यार बारीक करून खा ओके. हांवें मोठी दवरलें सो हे भाशेन कर आनी तयार कर. गरम जालें आनी आतां एक एक करून घाल तुगे तेलां तुगे आयदनां वयता तितून घाल चड घायनाका ते तांकां स्पेस मेळपा जावो ती बरी भाजोंक ओके. अशें भाजली हांवें. सो आतां काड ती तुगे कितें सेपरेट हितून दवर ग्रीस पेपर कितें दवर आनी हांव आतां दुसरो लोट घालता ओके. सो हांव हळू आनी काडटा प्लेटींग घालया. आतां ही आमगेली जाली मासाची क्रोकेटां. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी मासाची क्रोकेटां कोण हातली म्हणून
आनी चोयल देखून चोड आनी चोड देव बरो करूं.